बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. धाड तुझ्या आत्म्याक आनी सगळें नवें जावन येतलें. आनी संवसाराचें रुपूच तूं नवें कोत्तलोय. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, तुवें तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं भावार्थाचीं काळजां आनी मनां उजवाडायलीं आनी तांकां तुज्या जिविताच्या गुटाची ओळख दिली. त्या आत्म्याच्या उजवाडान कितें सारकें तें समजून घेवंक, ताची रूच धरूंक आनी त्याच मोगाच्या आत्म्याची बुजवण सदांच भोगूंक आमकां फावो कर. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. दुखेचें विधान. म्हज्या देवा, हांव तुका सत मानतां, हांव तुजेर पाती येतां. सर्वय वस्तू परस हांव तुजो मोग करतां. सगळ्या म्हज्या आत्म्यान, सगळ्या म्हज्या काळजान आनी सगळ्या म्हज्या बोळान. तूं सर बरो देव देखून आनी हांवें तुजो मोग करूंक फावो देखून हांव तुजो मोग करतां आनी तुज्या मोगा पासत म्हज्या अपराधांची काळजांत हांव दूख धरतां. म्हजी पातक्याची काकूळट कर. आमेन. पाप साहेबाच्या येवजणे पासत आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवंक, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावंक. आमचो दिसपट ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताल्ल्यान पळोवन दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुज्या थंय आसा. होस्तऱ्या मोदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये, देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, आदी आतां आनी सदां सदांकाल. आमेन. उद्गारीक मागणी. सायबिनीक तुज्या आसरा खाल आमी रिक्तांव ये भाग्यवंती माये देवाचे बेपरवा तूं करिनाकाय आमच्या मागण्यांची, आमच्या गरजांनी, पूण निवार आमकां सर्वय विघ्नांतली. ही आनंदवती आनी भाग्यवंती आमकारी. शाश्वत आदाराचे माये, तुजें नांवच घेतल्यार आमचें काळीज विस्वासान भरता. मोगाळ माये, म्हाका मदत कर. हांवें सगळ्या म्हज्या काळजान म्हज्या देवाचो मोग आनी चाकरी करूंक. मोगाळ माये, म्हाका मदत कर. हांवें केन्नाच मागण्यांची बेपरवा करिना जावंक. मोगाळ माये, म्हाका मदत कर. निर्मळपणाच्या पवित्र शेगुणार आड ताळल्यांनी. मोगाळ माये, म्हाका मदत कर. हांव पातकान पडल्यार त्या निर्भागांतलो बेगीनच बेगीन सुटोवंक. मोगाळ माये, म्हाका मदत कर. पातकाची संवय सोडून दिवंक हांवें सगळ्या बळान वावरूंक. मोगाळ माये, म्हाका मदत कर. संवसाराच्या बोळवण्यांक, खोट्या इश्टांक, पोचड्या पुस्तकांक आनी चलचित्रांक हांवें धीर घेवन पाठ करूंक आनी तांच्या कडसून पयस रावंक. मोगाळ माये, म्हाका मदत कर. सबार फावटी आनी भक्तीपणान कुमसाराचो आनी कुमियांचो साक्रमेंत घेवन क्रिस्त जिविताचे आनी म्हज्या बेसाचे कायदे पाळूंक. मोगाळ माये, म्हाका मदत कर. कश्टां उपरांत मदें सस्तीकायेन देवाचे कुशेराजी जावंक. मोगाळ माये, म्हाका मदत कर. पिडेंत आनी दुखेंत, दुर्बळकायेंत आनी आकांतांत. मोगाळ माये, म्हाका मदत कर. मन बदलून देवाशी परतून हांवें दिसान दीस फाटीं रावणो जावंक. मोगाळ माये, म्हाका मदत कर. सदांच हांवें तुजो मोग आनी सेवा करूंक आनी तुजो आलाशिरो मागूंक. मोगाळ माये, म्हाका मदत कर. हेरांक तुज्या मोगा सेवेचे आनी तुजो आदार मागचे वाटेर पावंक. मोगाळ माये, म्हाका मदत कर. मरण लागीं पावतोच हांव सासणांत भितर सरतां ते घडयेर. मोगाळ माये, म्हाका मदत कर. म्हजी निमणी घडी पर्यंत, हांवें निमणो सुस्कार सोडी पर्यंत तूं म्हजी जतन कर. मोगाळ माये, म्हाका मदत कर. आमच्या पासून माग हे शाश्वत आदाराचे माये. क्रिस्तान बसायलां तें आमकां फावो जावच्याक. प्रार्थुया. सर पदवेदारांनी काकुरचारा देवा, जाणें मनशा कळाक आदार दिवच्या पासत निर्मिलाय आमकां मारी जावंक आवी तुज्या एकल्याच पुताची दी. आमी तुका प्रार्थना तुज्या मागण्या वरवीं आमी पातकाचो सो वांटूंक आनी करूंक तुजी सेवा निर्मळ काळजान. त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन.
अर्घ आनी आंगोण्यो अर्घां दिता एक व्यक्ती कोविड-19 जावन ताका सुटका मेळ्ळ्या पासत भुरग्यांचें एक देणें मेळ्ळ्याक आनीक व्यक्ती अर्घां दिता युरिनरी इन्फेक्शन ह्या दुयेंसान पयस जाल्ल्याक देवाक अर्घां कॅनडा वचूंक विजा मेळ्ळ्याक अर्घां एग्जामेंट पास जाल्या पासत अर्घां काजाराची बरी सोयरीक आयल्या पासत अर्घां नॉर्मल रिपोर्ट्स आयल्या बद्दल देवाक अर्घां एक बरें काम मेळ्ळ्या पासत स्वामी मायक अर्घां दितात पाटीची दूख आनी पांयांचें दूख बरें जाल्या पासत देवाक अर्घां भायर वचूंक USA जायते नर्सीस तांकां काम मेळना त्या देखून ती अर्घां दितात थोडे आंगोणी आसात कोविड-19 जावन सुटका मेळच्या पासत जायत्या जाणांनी विनंती केल्या फ्रोजन शोल्डर आनी पाट दूख आसात तांच्या पासत मागुया कोटीचे केस बेगीन काबार जावच्या पासत एक आंगोण आसा स्कॅन रिपोर्ट एका गर्भवती स्त्रीचे बरे भशेन येवच्या खातीर मागोवंक सांगलां कॅनडा USA आनी UK हांगा वचूंक जायत्या जाणांनी आंगोण केल्या तांकां विजा मेळच्याक भुरग्यांचें एक दाण मेळच्या पासत जायत्या जाणांनी आंगोणी केल्या काजरा पासत बरी सेरीक येवच्या पासत जायत्या जाणांनी मागोवंक सांगलां एक ट्युमर पोस्ट रेडिएशन जावन बरे पासत आमकां आदली भलायकी मेळोवंक एक आंगोणी आयल्या भुरग्यांची डिलिव्हरी बरे भाशेन जेवच्या खातीर मागोवंक सांगलां एक 7 वर्सांचो भुरगो ताका डायबिटीस टायप 1 तशेंच पँक्रियासाचे प्रॉब्लेम आसात तांकां सुटका मेळच्या पासत विनंती आयल्या बरें काम मेळच्या पासत जायत्या जाणांनी विनंती करूंक सांगल्या मागोवंक सांगलां ICUआन एक पेशंट आसा वेंटिलेटराचेर ताचे पासत ती मागुया फर्स्ट रेट कॅन्सर जावन बरेंपण जावच्या खातीर आंगोणी आयल्यात एका व्यक्तीक ताणें कांयच गुन्हा करूं ना ताचे केस चालू आसा ते केस बेगीनच्या बेगीन काबार जावच्या खातीर ताणें मागोवंक सांगलां पेन्शन बेगीनच्या बेगीन मेळच्याक एक आंगोणी आयल्या जागो विकूंक सोदता एक व्यक्ती ते बेगीनची प्रॉपर्टी वेच्या खातीर आनी ताका मोल मेळच्या खातीर ताणें मागोवंक सांगलां युरिनरी ब्लॅडरान एक स्टेंट आसा ते स्टेंट बेगीनच्या बेगीन काडूंक म्हूण मागोवंक सांगलां आनी एक सक्सेसफूल ब्रेन ऑपरेशन जालां ताच्या पासत मागुया एकल्याक हार्टाचे प्रॉब्लेम आसा ताच्या पासत मागुया ऑस्ट्रेलियान सिटीजनशीप मेळच्या पातूर एकल्या व्यक्तीन आंगोण केल्या ताच्या पासत मागुया कॅन्सर जावन बरेंपण मेळच्याक जायत्या जाणांनी आंगोणी केल्यात गॉल ब्लॅडरचें ऑपरेशन आसा तें ऑपरेशन बरे भाशेन जेवच्याक विनंती केल्या CT स्कॅन रिपोर्ट बरो येवन दी म्हूण मागोवंक सांगलां कॉलेजांत बरें एडमिशन मेळच्या पासत एक आंगोणी आयल्या आनी तशेंच दुकाना पासत एक ऑफिसा पासत एक बरो जागो मेळोवंक दी रेंट भाशेन त्या देखून आंगोणी आयल्यात ह्या सर्व विनंती बरोबर आमी आमची विनंती सावीन मायच्या चरणी दवरुया आनी मागोवया विशेश भाशेन ह्या महामारीच्या सगळ्या लोकांक सुटका मेळच्या पासत आनी ह्या सुवानांत कोणाचें ऑपरेशन आसा तें ऑपरेशन बरे भाशेन जावच्या खातीर आमी देवा कडेन मागोवया नोवेनाची मागणी शाश्वत आदाराचे माये पळय म्हाका एका निर्भाग्य पातक्याक तुज्या पांया लागीं हांव प्रार्थना तुका आनी तुजेर दवरतां सगळो म्हजो विश्वास एका कुतेचे माये सुरसुरे कर म्हजें हांव आयकतां सगळ्यांनी तुका पाच जालेली आश्रा आनी बरवाशा पातक्यांच्या जातोर म्हजो आसरो आनी म्हजो बरवासो
पाव म्हाका मोगा पासत जेजू क्रिस्ताचे उगड तुजे हात म्हाका एका दुर्बळ पातक्याक जो जी येता आनी आपल्याकूच पेटयता तुका तुजो सासणाचो चाकर कसो हांव आशिर्वाद आनी अर्गान देवा दिता दिलो देखून म्हाका ताच्या काकुळतीन हो विश्वास तुजे थंय खात्री जशी हांव सत मानता म्हज्या सासणाच्या सरसांवाची कोटा जायते फावटी आदीं निर्भाग्य जावन पडलो कित्याक हांवें तुका उलो केलो ना हांव जाणो तुज्या मजतीन हांव जैत व्हरतलो हांव जाणो तूं म्हाका मजत दितली म्हूण जर हांवें म्हजी भेट तुका केल्यार तुजेर पातयेवन पूण भियेता पातकांच्या ताळण्यान तुजो आदार मागोवना जायत म्हूण आनी बाडून म्हूण म्हजो आत्मो हो तो वृता उपकार जो मागता तुजे थंय आनी हांव परतून मागता तुजे लागीं तुका दिसता त्या प्रमाणे कोण भाशेन आनी केन्ना म्हाका तो मेळूंक अदी करूंक एमकोणाच्या चपक्यांच्या वेळार सदांच तुका उलो मारूंक आनी म्हणूंक तुका हे माये आदार म्हाका दी शाश्वत आदाराचे माये निर्मी नाका हांवें सांडून म्हज्या देवाक आमेन शाश्वत आदाराचे माये तुज्या भुरग्यां पासून माग नमान वरये कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुजे थंय आसा वस्तल्या मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू भाग्यवंत मारये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन शाश्वत आदाराचे माये तुज्या भुरग्यां पासून माग नमान वरये कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुजे थंय आसा वस्तल्या मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू भाग्यवंत माये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन शाश्वत आदाराचे माये तुज्या भुरग्यां पासून माग नमान वरये कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुजे थंय आसा वस्तल्या मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू भाग्यवंत मारये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन भाग्यवंती मारये आदार दी अदृश्टांक सांपडल्यांक मजत कर अस्कोत काळजांच्यांक माग परजे पासून ज्या शरांदी देवाच्या मुलाऱ्यांची विनोद कर सगळ्यांक देवा पेटयलेल्या ओस्तऱ्यां पासून फावो कर तुजो आदार सगळ्यांक जे मागता तुजो सासणाचो आलाशिरो तुका केल्या आमचो आसरो ये सायबिनी आदार दिनार गोजान आनी दुखी खोंतीनी प्रार्थुया हे सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें आमकां दिली माय मारयेक आमची माय करूंक सदांच तयार आमकां आदार दिवंक जिच्या अजपांच्या उपकाराक आमी मान दिता आनी मागता तुज्या लागीं आमकां फावो सांगूंक तिच्या मायपणाचो आळशिरो भोगोंक पावूंक सदां काळ फळ तुजो सोडोनीचो तुजो जी येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासनाक आमेन Pasun, sorgani tu, Jesu. Pois non portamol corvoriam, cine costoriam. Por mai stolata, or sola moinecha, sambal muso. Sognai pamboy nako Solisas ng kusmogani Olot pasolaka क्रिस्ता सोमे म्हज्या मोगाच्या भावांनी भयणीनो जुलायच्या 5 तारखेर फादर स्टॅन स्वामी होली फॅमिली हॉस्पिटलांत आपलो निमणो स्वास ताणें दिलो ताची ती निमणी घडी त्या दिसा ताका ह्या संवसारांतल्यान देवान सुटका दिली देवाधीन जालो मोगाच्या भावांनी भयणीनो त्याच दिसा अंदावन जायतो लोक सांतन करूंक बरयतात कित्याक फादर स्टॅन ताणें 30 वर्सां विशेषपरी आदिवासी लोकां बरोबर रावन तांच्या कुमकेक तो पावलो
तो तांचो आदार जावन आसलेलो. तांच्या अधिकारा पासत तो झुजतलो आनी तांकां तो जाणवाय दितलो. ताणें त्या जाग्यार जायतें बरें काम केलां आनी आदिवासी लोक ताच्या सांगाता सदांच आसतले. कित्याक तो चिंतलो तीच म्हजी येवजण देवान म्हाका ह्याच पासत धाडलां. ह्या गरीब लोकांक थंय रावूंक, गरीब लोकांच्या अधिकार पासून झुजोवंक आनी तांकां तांचे जे अधिकार आसात ते दिवंक. आनी हें सगळ्यांक बरें दिसूना. कांय जाण ताचे विरोध जाले आनी आमी पळयता ताचेर उपाय वो एक नियम अधिकार ताका धरलो आनी ताका बंबई हाडलो आनी तलोच्या जेलांत ताका रावंक पडलें. 84 वर्सांचो फादर स्टॅन हें सगळें ताणें सोंसलें. पूण ताच्या मतींत एकच निर्णय आसलो. ताचो विश्वास आसलो हांव झुजतां तें गरीब पासत, हांव काम करतां तें गरीब पासत. तांकां फायदो जावंक जाय, तांचे अधिकार आसात तांकां मेळोवंक जाय. मोगाच्या भावांनी भयणीनो, ह्या संवसारांत आनी आमच्या इंडियेंत सगळ्या कडेन नियम आसतात, कानून आसता. आनी थोडे कानून आसात ते ब्रिटीश काळाचे कानून. ब्रिटिशान बरयल्लें कानून थोडे आजुनी लागू जातात आनी ह्याचेर कोणूच चिंतूंक वचना. थोडे फावटी चर्चा जातात पूण निर्णय कोणूच घेवंक तयार जायनात. थोडे नियम आसात जशें एक तुमकां उदाहरण दितां. 124A IPC सेक्शन वो आमच्या ब्रिटीश काळांत जावन आयला. कित्याक पासो तें घाल्लो सेक्शन? कित्याक त्या वेळार आमचो इंडियेचो लोक ब्रिटीश सरकारा उदेशी उलयतलो, तर तांच्या उलोवण्याक एक प्रकारे बंधन घालच्या खातीर हो नियम ताणें लागू केलो. हें 1870 साली 1870. आनी हो नियम हो कायदो आनीक चालू आसा आमच्या इंडियन कॉन्स्टिट्युशनान, आमच्या IPCंत आनीक आसा. ब्रिटीश राज गेला पूण आनीक हें सेडिशन लॉ ताका म्हणटात ताचेर चड विचार विमर्श जाता पूण आनीक निर्णय जायना. इंडियन कॉन्स्टिट्युशनांत पयले फावटी जेन्ना एक एमेंडमेंट आयिल्लें, एक बदलोवणी आयली, ती 1951. 1951 त्या वेळार देवानी जालो पंडीत जवाहरलाल नेहरू. ताणें एमेंडमेंट करता आसतना सांगलें, आनी तुमकां हें संक्षिप्त रुपार सांगता. ताणें सांगलें हो सेक्शन 124 IPC आसा तें चड आनी चड बरें न्हय. कित्याक आमच्या व्यावहारीक जिवनाक तशें आमचो इतिहास आमकां दाखोवन दिता की बेगीनच हो सेक्शन काडल्यार अदीक बरें. आनी हे सकट सांगता आसतना ताणें मागीर एमेंडमेंट हाडलें. तें एमेंडमेंट कॉन्स्टिट्युशन 1902 हातूंत फ्रीडम ऑफ स्पीच तातूंत थोड्यो बदलोवणी त्या वेळार जाल्यो. आनी त्यो बदलोवण्यो सांगतात फ्रीडम ऑफ स्पीच आसल्यारय तातूंत थोडे बदलोवणी हाडूंक जाय, तें नियंत्रण हाडूंक जाय. हो अधिकार सगळ्यांक आसा पूण नियंत्रण ताचेर आसूंक जाय. जर कोण अशें उलयता आनी पब्लिकांक चोड्यांसून भटकयता त्या वेळार नियम तो लागू जाता. आनी अशा प्रकारे ताणें म्हळें हो अधिकार आसा लोकांक उलोवंक
पूण तातूंत 3 विशेश परी हे बदलोनी हाडटाना कितें गरजेचें जावन आसलें. तांणी पळयलें एक की आतां ब्रिटीश राज ना, आमचो राज, लोकांचो राज. तर फ्रिडम ऑफ स्पीच नियंत्रण केल्यार आमकां कांय व्हड न्ही, तातूंत कांय प्रॉब्लम ना. दुसरें, फ्रिडम ऑफ स्पीच म्हणूंक लागलो आख्ख्या संवसारांत एब्सोल्यूट रायट न्ही, वो संपूर्ण अधिकार न्ही, वो रिस्ट्रिक्टेड आसा. थोडे कायदे येतात, थोडे नियम येतात, केन्ना केन्ना म्हाका उलोवंक जायना, केन्ना केन्ना म्हाका उलोवंक जाता. अशें हर एका देशांत नियंत्रण आसात. आनी तिसरें म्हळ्यार स्टेटची सेक्युरिटी पासून, आमच्या देशाच्या सेक्युरिटी पासून हे थोडे नियम आसूंक जाय म्हूण तांकां बगलें. मोगाच्या भावनी भयणीनो, नियम आसात खरे, ते एप्लिकेशन जेन्ना आमी करता पळयता त्या वेळार कोर्टींत अशे जायते केसीस येतात आनी केस मागीर सुप्रीम कोर्ट म्हणटात ह्या कायद्यास हाका हाडला, तुमी आरोपीक हाडला, ताका हो कायदो लागू जायना आनी ते स्पश्टीकरण दितात कित्या पासून लागू जायना म्हणून. आनी जायते फावटी जालां, एक फावटी 10 वर्सां उपरांत, 5 वर्सां उपरांत, 6 वर्सां उपरांत केसीस आसात त्या बरी उलोवप जाता आनी मागीर सुप्रीम कोर्ट म्हणटा हो कायदो, हो नियम ह्या व्यक्तीक लागू जाता या जायना. पूण हे नियम आसात मोगाच्या भावांनी भयणीनो, थोडे नियम तर आमी विचार विमय करूंक जाय, कित्याक ताचो दुरुपयोग करतात. कोणी कोणाचे वयर आरोप घाल्यार ताका बेगीनच ह्या नियमा खाला, UPA एक्टाच्या खाला, UAPA अनलॉफूल एक्टिविटीज प्रिव्हेंशन एक्ट हें लागू करतात, ताका उखलोवन घालतात बंदखणींत आनी मागीर ताचेर तें कांयच करिनात, तें आसतात बंदखणींत पडून. ताचे लागून जायतो दुरुपयोग जाला अशें जायते लोक म्हणटात. कित्याक ह्या विशयान कोणीच चिंतूंक वचना, कितें करूंक जाय. एका वाटेन आमकां आसा नॅशनल सेक्युरिटी आनी दुसऱ्या वाटेन आसा आमचें वैयक्तीक लिबर्टी उलोवपाचें. ह्या दोनी मदें एक समासम आसाचें, कित्याक दोनी जावन आसात इम्पॉर्टंट. पूण ह्या नियमाचो असो दुरुपयोग करतात की कोणीय कितें सांगल्यार तांकां उलोवन घालतात जेलींत आनी हर एक वेळार कोणाक गरज ना तसल्या व्यक्तींक घालतात. आमी पळयलां जायते एक्टिविस्ट जे म्हणटात तें करता सरकार सारकें न्ही आनी सरकाराक राग येता, सरकार म्हणटा न्ही कित्याक तो म्हजे विशयान उलयला, हांव ताका घालता म्हणून बंदखणींत. आनी अशें जाता. मागीर हायकोर्ट नाल्यार सुप्रीम कोर्ट म्हणटा की कानून ताका लागू जायना, ताका उलोवंक जाता, अधिकार आसा, ह्या वरवीं ताका जायना. थोडे म्हणटा वय जाता. आनी अशें वाद विवाद जावनूच आसा. पूण मोगाच्या भावांनी भयणीनो, अशें जर कोण ह्या नियमाचो दुरुपयोग केल्यार तर त्या वेळार त्या मनशाचेर आनी ताच्या कुटुंबाचेर कितलें नियंत्रण येता आनी कितलो अन्याय घडटा म्हूण कोणूच पळोवंक वचना. कित्याक एकलो मनीस जर ताका धरलो आनी ताका घालो बंदखणींत आनी जर तो एकलोच मनीस ताच्या घरा रोजगार करता, काम करता, तर ताच्या बायल भुरग्यांचें कितें जातलें. ताका बंदखणींत घाल्यार ताचो खर्च कोण पळयतलो, वकिलाचो खर्च, ताचेर कितले अन्याय जातले, थिंगा कितलीं सवालां येतात, मानसीक त्रास ताका, हें सगळें पळोवंक पडटा आनी हें सगळें पळोवंक जाय. आनी जर तो अपराधी म्हूण घाल्यार ती वेगळी कशी. जर तो निरपराधी जाल्यार ते इतल्या वर्सां तो जेलांत आसलो, ताची भरपाई कोण दितलो, ताचेर जालो तो अन्याय कोण भरून दितलो. कोर्टान जावन सांगलें ओके ही इज नॉट फावंड गिल्टी, ताका सोडून दियात. पूण ताचे 10 वर्सां तो जेलांत आसलेलो, ताचें फारीकपण कोण करतलो. ते सुटला मेळ्ळ्या उपरांत ताका समाज आपणावंक तयार आसा. ही सगळीं सवाळां जायते जावन विचारताय. आनी हें सारकें जावन आसा मोगाच्या भावांनी भयणीनो. ताका भरपाई कांय मेळना. सुटल्या उपरांत ओके तो सुटलो वच, पूण ताचें काम गेलें,
ताची वर्सां गेलीं, तशें आख्खें कुटूंब मोडलें, ताच्या घराक कोमोंक आतां कोण ना, भुरगीं रस्त्यार आयलीं, वायट वाटेर गेलीं. हें सकट घडता आसतना ताच्या विशयेंत कोण पळोवंक वचना आनी हें म्हत्वाचें जावन आसा. आनी ताच्या माथ्यार एक मागीर स्टिग्मा येता, वो जेलांत जावन आयलो, 10 वर्सां जेलांत आसलो म्हणून. हें सगळें अन्याय मोगाच्या भावांनी भयणीनो आमी पळयता. तर ह्या विशयेंत आमी सदांच मागूंक जाय की कोणे ना कोणी जे नियम करतात तांणी मेळोवन चिंतूंक जाय. हो नियम आमकां जाय जाल्यार पूण अन्याय घडता आसतना तांकां तुमी अप्लाय करात. कोणूच अशें उखलून हाडलें तांकां 1 म्हयन्या भितर 2 म्हयन्या भितर तांकां सुटका दिवन तांचेर तुमकां कार्यवाही करूंक आसा, मागीर हे करयेत. पण बेगीनच्या बेगीन ही कार्यवाही समाप्त करूंक प्रयत्न करूंक जाय. दुसरें, तांकां भरपाई मेळूंक जाय. तर तें चुकल्यार ते चुकीदार नात, तांकां भरपाई दिवंक जाय. ताचें नांव परतून तांकां फाटीं दिवंक जाय. ताच्या घराब्यांक कुमोक दिवंक जाय, मदत करूंक जाय. ताच्या भुरग्यांक शिकोवंक मदत करूंक जाय. हे सगळे नियम आमी घालूंक जाय. तेन्ना मागीर एका वाटेन उलोवंक तुका हें आसा, बळ आसा, आनी दुसऱ्या वाटेन स्टेट सेक्युरिटी, दोनां मदेंच एक ब्रीच जातली आनी ताचो फायदो लोकांक मेळटलो, सगळ्यांक मेळटलो. फादर स्टॅन हाणें ताचो जीव दिलो लोकां पासत. तशेंच आमी मागुया आमकां मेळच्याक ती सकत. आमी अशें चर्चा करून उलोवंक वट्या कडेन वय ह्या नियम विशीं तुमी चिंतात, पळयात हो नियमा मदें आमी कितें बदलाव करूंक शकता. हो नियम गरजेचो आसल्यार ताका धरूंक जाय, गरजेचो ना जाल्यार दुसरे नियम आसल्यार ते वापरूंक आनी ह्या नियमाचो कोणी दुरुपयोग करूं ना जावंक तेच्या पासत एक विचार विमय करून सरकारान लोकांक शांती समाधान हाडच्या पासत आनी लोकां मदें आदार चडांत चड आमच्या देशाचो आसच्याक आमी करपा आज ह्या नोवेनान मागुया. आनी आमच्या स्टॅनी बाबाक, फादर स्टॅनीक सासणाचो विशय मेळूं दिया म्हणून मागुया. हे भोव कोणवाले अंकवार मारये, उगडास दवर की कोण तरी तुजो आसरो घेवंक धांवलोलो, तुजो आदार मागूंक आनी तुजी मजत सोडूंक गेलोलो. तुज्या हातांतलो आलाशिरो घेनासतना उरला म्हूण केन्नाच आयकूंक येवंक ना. ह्या बोरवानशान रावन हांव तुज्या गोपान धांवून येतां. हे अंकवारीचे अंकवारी, माई मोचे, तुजे सोरशें हांव येतां. हांव पातकी आनी दुखेस्त तुजे मुखार उबो रावतां. हे देवाच्या पुताचे माये, म्हज्या मागण्याची बेपुरवा करूं नाका, पूण दया करून तें आयकून घे आनी फलादीक कर. आमेन. पवित्र साक्रामेंता मुखार मागणें. एकाकूच सरा सोम्या जेजू, गणीत नासलेल्या एका कृतीन आनी शेवट नासलेल्या मोगान अजा पंचायतरा वेल्या साक्रामेंतान तूं रावलाय. सदांच आसूंक आमचे मदें संवसार संपो पर्यंत. तुज्या दुळप दोळ्यापणान आमच्या मोती गिन्यान्या वयर तुजी सत्या चलय. तुज्या बळ्या मोगान आमकां शेगुणाची वाट तांकूंक शिकय आनी तुज्या तरबळान सगळ्या कनिसंतांतली, आकांतांतली आनी पातकांतली आमकां निवार. ह्या वरवीं आमी सदांच जियोंक तुजे थंय आनी तुज्या सांगाता ह्या संवसारांत आनी उपरांत तुज्या मैमीवंत देवस्थानांत सर्गार भोगूंक तुका सासणाच्या सासणाक. आमेन. पिडेवंतांक आशिर्वाद. आमचो आदार सोम्याच्या नांवार. ताणें स्वर्ग आनी संवसार रचला. सोम्या म्हजें मागणें आयक आनी म्हजें रुदान तुजेशी पावूं. सोमी आसून तुमचें थंय आनी तुमच्या आत्म्या थंय प्रार्थना तुका सोम्या देवा, तुज्या ह्या भुरग्यांक फावो कर सदांच भोगूंक कुडीची भलायकी आनी मनाची शांती आनी आनंदवत आदारान भाग्यवंती सदांच आमकां मरयेच्या ती निवारूंक ह्या काळाच्या कंतींतली आनी भोगूंक पावूंक सासणाचें दादोसपण क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे मदें आसूंक, तुमकां राखोंक, तुमचे विशीं तुमकां बाळगोवंक, तुमचेर मुखार वाट दाखोवंक,
तुमच्या फाटल्यान तुमची जतन करूंक तुमचे वयर तुमचेर आशिर्वाद घालूंक तूं जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाती जी येता आनी राजवड करता सासनाच्या सासनाक आमेन. शाश्वत आदाराचे मायेच्या मागण्या वरवीं सर पदवेदार देवाचें बेसांव बापाचें पुत्राचें आनी पवित्र आत्म्याचें तुमचे वयर देवंक आनी सदांच काळ तोगोवंक आमेन. Mai powieci kartał, długowiacia doliony, sole swoda daraczy mali, sorportu ciapaya lagi, tudzie węgiel malok tuso, olong tuja surdu kanco, kedo santos condutuce, mai tu castel pavel. Edea voltea sacramenta, Sorbor namaskar koya, Tia porniada place podle, Novia rite adarya, Oskot visvyanka dartiucha, Kavartan sotmanuya, Soše papa, toše puta, Ono dani stutiza, Naman vornog pogriprata, Fakon kazodindigna, Bogaj palnuk sonje pelja, Exarchiva canisa. Amen. प्रार्थुया हे देवा ह्या ओजपाच्या साक्रामेंतान तुज्या कश्टांचो उगडास आमकां दवरलाय निर्मी आमी मागता नमस्कार करूंक तुज्या कुडीच्या रक्ताचे पवित्र मिस्तेर ह्या वरवीं आमी सदां काळ बगूंक तुज्या सोडण्याचो फळ तूं जो जियेताय आनी रात चलयताय सासनाच्या सासना आमेन. भाग्यवंत वाकाण्यो सदोय जावं देव सदोय जावं ताजें पवित्र नांव सदोय जावं जेजू नीज देव आनी नीज मनीस सदोय जावं जेजूचें नांव सदोय जावं ताजें भोव पवित्र कालीस सदोय जावं ताजें भोव आमोलीक रोगोत सदोय जावं जेजू आल्तारा वयल्या भोव पवित्र साक्रामेंतान सदोय जावं पवित्र आत्मा बुजवंडार सदोय जावं देवाची व्हड माय भोव भाग्यवंत मारी सदोय जावं तिचें पवित्र आनी निश्कलंक घर संभव सदोय जावं तिचें अनोदवंत कुद्यात्म्या स्वैत स्वर्गार व्हरप सदोय जावं मारयेचें नांव ती आंकवार आनी माय सदोय जावं भाग्यवंत जुसे तिचो भोव निर्मल पोती सदोय जावं देव ताच्या दुतां आनी भक्तां थंय. My boy.
Marie Pau pratawani, Marie Pau duki kotini, pirestan polvoriani, falea distan cerus vada, golai plin sunt toți portuni. Marie Pau tu pawangka, Marie Pau tu pawangka, Pau sorgui usla kotini, Marie Pau pratawani. Yagnikat Pau magrituina, Paksay pagras kurtiyan, Amitan cikor kun kaitya, Sangatin sukti sorka. Marie Pau tu pawangka, Marie Pau tu pawangka, Pau sorgui usla kotini, Marie Pau pratawani. Marie Pau angkat nastolia, amci kaitsa angela, Tangkai tujuh de malasnya, berasambal barbitunya. Marie Pau tu pawangka, Marie Pau tu pawangka, Pau sorgui usla kotini, Marie Pau pratawani. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी Amen.